हॅलो फ्रेंड्स, आज न्यू पिझ्झा होममेड पिझ्झा करूया. तें करपा हांवें हिंगा इस्ट घेयला आनी ते ऑलरेडी डायल्यूट केला उदका वॉर्म वॉटरान आनी ते मैदा घेयला आनी इल्लें सॉल्ट घायला आनी ते आतां मैदा हितून मिक्स कोता इस्ट आनी ते बरो डो फॉर्म कोता बरें मिक्स करून. ओके, आनी आतां मुगे न्ही डो रेडी जालो. तेका हांव इल्लें ऑयल लायता आनी कवर कोता एक वरभर दवरता. तो मागीर बरो फूल ऑन मोठ जातलो, डबल जाता तेची क्वॉन्टिटी. ओके, मागीर माशेलान मेळटा. चोय आतां मुगे क्वॉन्टिटीन ते डबल जाली. आतां तो आनी आमी पोतून मोडया. ते स्टीक जाता, चोय ओडोनेस येता बरो फुलोलो तो आनी आमी काडया. आनी मुगे न्ही तो हांवें न्ही भाकरी लाटी तेजे तो बोर्ड आहा, सो तेजे हांव तें न्ही पोतून मोडटा. आनी तो आनी बरो 5 मिनटां अशें बरो मोडपाचो आनी पोतून तेका बरी रावंड शेप दिवपाची आनी ते 4 मागीर कुडकी करपाचे. ओके, चल हांव दाखयता. हें पिझ्झा न्ही होममेड पिझ्झा. आमी केन्ना भुरग्यां भायली बी पिझ्झा हाडून दिताय चोय केन्ना, सो आमी घराको ट्राय करुया. बरो आता टेस्टी लागत. ते केन्ना ट्राय करुया होममेड पिझ्झा. ते आतां आमी 4 हें करुया, कुडकी करुया. म्हाका 4 पिझ्झा करूं जाय, सो हांव ते 4 कुडकी करता. तुमकां कितें 2 करूंक जाय जाल्यार 2 करपाचे, 1 जाल्यार 1. त्या प्रमाण तुमी क्वॉन्टिटी घेवपा पिठाची. ओके, ही मुगे 4 पिझ्झा करपा क्वॉन्टिटी. आतां आनी बरें ते चोय रावंड शेप दिता तेंकां, कित्याक म्हाका ते पोतून न्ही लाटूंक जाय रावंड, सो रावंड करपाचे गुळे. सो आतां मुगे न्ही ते रावंड करून जाले 4. आतां हांव न्ही पिझ्झा ट्रे घेता आनी तेका बरें तेल लायता, कित्याक ते स्टीक जावपा ना. ओके, आनी न्ही हांवें चपाटी ऑलरेडी लाटिली, बेस तो पिझ्झा बेस लाटलेलो ऑलरेडी. आनी आतां तो न्ही हांव ट्रेयाचेर घालता आनी तेका न्ही फॉक घेवन न्ही बुराक घालता अशें बारीक बारीक. आनी 200 डिग्रीचेर हांवें 200 टेम्परेचराचेर हांवें ती मातशें बेक केल्या. आनी पिझ्झा सॉस, मोझरेला चीज, ऑलिव्स, कॅप्सिकम आनी व्हायट ऑनियन घेयला. ते न्ही तुमगे जाय तो फ्लेवर तुमी घेवपाचे जाय ते. मीठ घालपा जाता, हॉटडॉग घालपा जाता, चिकन घालपा जाता, प्लेन चिजा करूं जाता, तें करूं जाता. अच्छा, आमी तेका अप्लाय करुया. पिझ्झा सॉस अप्लाय करुया तेका. चोय तुमको जर तर ओवन ना आनी कोणाको मायक्रोवेव बी ना न्हू, ओवन ना न्हू, तेन्ना हांडयेन देखून करूं जाता. ओ कढाई आहा चोय, कढायेंतूय करूं जाता. कढाई न्ही एक ते स्टँड दवरपाचें आनी तेजे वयल्यान स्टिली बीन ताट दवरपाचें, स्टिली प्लेट दवरपाची आनी पिझ्झा तितून घालपाचें आनी तें कवर करपाचें. सो तें थिंगा मागीर बॉयल जातलें म्हणून रेडी जातलें. आतां मुगे सॉस लायन रेडी जालें. आतां हांव ती वॅजीस दवरता. ओके, कॅप्सिकम, ऑनियन, ऑलिव्स, ब्लॅक ऑलिव्स ते. आनी आतां हांव तेजे वयल्यान मोझरेला चीज घालता. मुगे न्ही व्हिडिओ मदें आलो तो हांव शूट करता तेका लागून. आतां मोझरेला चीज घालया. चोय मुगे मोझरेला चीज घालून रेडी जालो. आतां आमी ओवनाक घालया 15 मिनटां. चोय 200 डिग्री 200 टेम्परेचर दवरला. आनी आतां मुगे न्ही पिझ्झा रेडी जाले. चोय चीज बी बरो मेल्ट जालो. आतां हांव न्ही तो ट्रेया काडटा आनी ते न्ही कट कोता. चोय
केन्ना तुम ट्राय कराय घरा कडेन. तुमकां मुगे व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. बाय. थँक्यू.